लुकसाण भरपाई सोडाच थळाव्या कामगारांक घरा बसयल्ल्यान पिळगांव वाठारांतले लोक तिडकल्यात। आता आमी करचे कितें असो प्रश्न शेतकाऱ्यांनी उपरासला। काम दिना जाल्यार आमची शेतां आमकां दिवची, आमच्या शेतांनी साचिल्ली माती आणि हेर गाळ काडून दिवचो अशी मागणी शेतकाऱ्यांनी केल्या। अर्दवर हे लोक सारमानस रस्त्याचेर आशिल्ले। काय त्यांच्या पोटाचे चितूंक ना। आता हे सगळे शेत पडींग घातलेले असो, कंपनी करता आणि भुरगे आमच्या कामाक वयता म्हणून आमी वगीर रावले। आता तुम्ही कामाच्या भुरग्यांक सगळ्यांक काडून उडयले, त्यांचे पोट कशें चलतले? तेन्ना आमी आमचो डिमांड आहा की तुम्ही हे आमचे पुरयला ते साफ करून दिवचे। आमकां थंय तरी आमचे पोट आमी भरता न्हू, आमचे शेत तरी आमी परते करता आनी खाता। आमचे भुरगे आमी पोसतले कशे? ते घराडे आहा आणि तो थंयसर सुशेगाद नोटिसां धाडीत आहा कित्याक पळय अशें आनी तशें आनी आमकां ती भितर कांय कळना। सगळे कामदार आहा न्हू, ते बेकार आहा आणि त्यांची तो कांय चिंतीत ना आणि त्यांचे कांय तो घेत ना, फुडें हे करिना। म्हणजे कामगारांक जर काम परत घेना जाल्यार तुम्ही आमची परत शेतात दियात? हय, आमची शेतात दिया, आमकां नितळ करून दिल्या। आमी जेन्ना नितळ करतले आमी करतलेच न्हू शेतां, आमी करतले पयलीं। आमी जेन्ना तूं हे पुरयलां तेन्ना ती तूं बरें बंद आहा शेतां ही, सारकेंच मरे? तुम्ही सगळे करूंक एग्री आहा सगळे शेतां? सगळे शेतां करूंक एग्री आहा, पण कित्याक हेणे नितळ करून दिवंक जाय। तेणी हे केल्लें, आश्वासन दिल्लें आमी ह्याच पयलीं ते करता म्हणून। कोणी ते कंपनीन सांगलेलें कितें, पण ते कधी कांय करूंक ना आणि चलताले, लोक कामाकूय वयताले। आता तेणी काडून कामाचे तेन्ना उडयले तेन्ना लोक कशे पोट कशें तरी चलतले? हांगा ते काडून आमी परत रोंपो लायताले। हांगा सद्या आमचे तेंच्यांनी माती घालून सगळी हें केल्लें आहा आनी ताका खूब फावटी वचून ऑफिसान सांगलेलें आहा ती माती पडल्या पळय घाल्या पळय ती काड म्हणून। म्हाका सांगलें तेणी आपूण काडटा म्हणून। अजून तेणी आतां जाली 15-17 वर्सां जाली, अजून तेणी कांयच करूंक ना। लुकसाण भरपाई दिता हांवें तुका सांगलें, ताका म्हटलें हें भीक म्हणलें तूं घालनाका। तांदळाची पती हाडटलो जाल्यार आतां म्हणलें 17,700-2,000 रुपया तांदळाची पती, तूं ते 5,000 घालता म्हणटा आमच्या हेजेर कांय जायना। लोक मागीर म्हणटा कितें आमकां आनी आदार कसलोच ना न्हू, लोकांचो एकूच ह्या कितें हितून माती काडची आनी आमची शेतां आमकां बेगीन हें करून आमी करतले कळ्ळें। आनी सपोज जर तो आतां ते काडूंक तयार ना, 1 म्हयन्या भितर म्हाका नितळ करून दिवपाक जाय, नाजाल्यार हांव NGT कोर्टाक वयतलो तो जर क्लीन करून दिना जाल्यार। आमचे आतां भुरगे सगळे केला, आमी आतां कितें करता काम? सगळे आमचे आतां रोयताले, आमी 2 पिकां काडटाली। आमी वांयगण रोयताली आनी शेत रोयताली। पावस आसले गिमांचे सगळे करी आमी तळयो सुद्दां मारलेली आमी। आमी अजून आतां इतलें हें जालें न्हू, इतलें आमचे 200 शेतां आहा, 166 आनी 154 आनी 66 एरिया। अजून आमकां कोणाक कामाक घेवंक ना। लुकसाणी दिला आमकां, पण अशी हे एकदां लुकसाणी दिली कायमची तेंच्यांनी लुकसाण दिला म्हणून अशें बरोवन दिलें। आमकां काय ते हे बरोवपाक हे वाचपाक कळना कांय ना। आनी आतां ही 2006 घेतलेली आहा ही लुकसाणी दिला आमकां, ते 21 सोंपले आमचे, तो पर्यंत तेंचे जाग करूंक ना। आडयले जाल्यार आमकां पुलीस येवन व्हरता, तो पर्यंत तेंची जाग ना। आता तुमची मागणी कितें आसा? आता आमचे हे काडून दिवपाचे, नाल्यार आमच्या शेताक शेत करून दिवपाचे। गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत।